पुराय कोच्यो ज्यो आसा ह्यो कोणाच्या पांयांक जर लागत कितें जातलें तें, कारण हीच वाट जी आसा ही हांगासरल्यान ही वाट डायरेक्ट खेळपा खातीर भुरग्यांक फुटबॉला खातीर केल्ली आसा। जवळ जवळ 20-25 भुरगे ते खेळटा सकयल। कांय अज्ञात व्यक्तींनी बोरये वाठारांत ओपन जाग्याचेर कचरो हाडून उडयल्यान थळावे लोक बेजार। बेतकी बोरये सर्कल तशेंच बोरये पंचायती अंतर्गत येवपी कांय जाग्यांचेर कचऱ्याच्यो राशी मारिल्ल्यो आसा। ह्याच वाटेचो वापर करून कित्येक भुरगे खेळपाक ग्राउंडार वता। थंय आशिल्ली हळशीक कोच्यो हाका लागून खंयच्याय भुरग्याक दुखापत जाली जाल्यार ताका जबाबदार कोण असो प्रश्न थळावे करतात। हो कचरो असोच साठोवन उरिल्ल्यान ताका लागून जळारां आनी हेर दुयेंसां जावंक येता म्हूण लोक उलयतात। प्रशासनान हाचेर नदर घालून ताबडतोब उपाय करचो अशी मागणी सद्याक लोक करतात। हीच वाट रे वचपाची फुटबॉल ग्राउंडार आनी आतां कोच बी उडयन तशें वयता तुमी ते बोर्ड घालून वयता ताका लागून कोची आहा म्हणून। सो हांगा कोण कोयर कितें उडयता तुमकां खबर ना? कितें पंचायती बीन कितें सांगूना तुमी? पंचायत बी तुमच्या हांगा कोण उडयता ताका हें करा म्हणून? ना सांगा। तुमी आतां सकयल खेळपाक डेली वयता आनी पांयांक कोच्यो बी ते तोपल्यो जाल्यार रे वयरूच बूट घालून तुमी वयता ताका लागून? सवकास जाला। पळोवपाक शकता ह्यो कोच्यो पुराय कोच्यो ज्यो आसा ह्यो कोणाच्या पांयांक जर लागत जाल्यार कितें जातलें तें, कारण हीच वाट जी आसा ही हांगासरल्यान ही वाट डायरेक्ट खेळपा खातीर भुरग्यांक फुटबॉला खातीर केल्ली आसा। जवळ जवळ 20-25 भुरगे ते खेळटा सकयल आनी हे माड्डून ते वयतात। आमी फाटल्या तेंपाक पळयल्लें की ही जी शेड आसा ही कचऱ्याची शेड काय कसली ती खबर ना, पूण हिका भरपूर मोठो उजो लागलेलो। ही जी पळयता ती आमी की जे भुरगे खेळटा ते हांगासर चेंजींग रूम आनी हे ते बरें पयलीं केन्ना तरी जाल्ली गजाल, पूण तेजो खंयच तो डेवलप म्हणटा ते कांयच जाल्लें ना हांगासर। हांगा जाला डेवलप तो म्हणटा तो फक्त कचऱ्याचो आमी पळोवपाक शकता। आमी म्हणटा शिरोड्या मतदारसंघ हो खंय तरी शिक्षणाचे हब, पूण भुरग्यांकूय शिकतलो जाल्यार हांगासर साधन सुविधा ना, तितून हो कचरो। तें पळोवपाक शकता पंचायत जी आसा पंचायतीच्या सायडीनूच ह्यो पिशव्यो उडयल्ल्यो आसात आनी हांगासर रावो नजो अशा पद्दतीची हांगासर घाण मारता। आज सकाळी आमी हांवान साय अशें पासय येयल्ले वटच्यान पासय जाल्यार पळय तो थंय कचरो उडयला ते पळोवन आमी तकली सामकी पिड्यार जाली पळोवनूच ते कचरो पळोवन। पयलीं आमचें सगळें निवळ बरें आसतालें, आमी भुरगेपणा वता आमी खेळत आसताले क्रिकेट बी हांगा आसताले थंय अशी हो तेन्ना एकदम निवळ आशिल्लें। हांगा कितें म्हणटा? हांगा म्हणटा खाजोडे हो खाजोड्या भाटा ग्राउंड सगळ्यां तो एकूच ग्राउंड केल्लो आमकां खेळपाक सगळ्यां। सो हांव मुखार येयत जाल्यार मातशें पळयता पेंपर पडल्या त्यो गोवा पेंपर ह्यो आनी हांगा कोची पडल्या आनी हांगा पळयत जाल्यार भुरगे सगळे फुटबॉल खेळटाले। ते फुटबॉल भुरगे खेळटा ते आतां तुमी पळयलां आसतलें कशें भुरगे गेल्यार चलोन ते 25 भुरगे येता हांगा खेळपाक। आनी हांगा पळयत जाल्यार कोच आनी हे सगळे लोड सगळो तो आमच्या गांवां वयता, हेची सगळी लोकडी घरां आहाय पळय सकयल हय बी सगळीं घरी पळय लक्षाला मेळटा शिया देवूळ आसा आमचें शिवेश्वर मागीर आमची घरां हे म्हणटा आमच्या घरां उदक गेल्यार पेंपर बी व्हांवोन दिल्ल्यो हांवें सांगलेलें तेन्ना घरां उदक येयलें तेन्ना। आनी हो लोट हो सगळो चोडचो टसो वयता असो वयता हो सगळो लोट थंय ते किडे पडले हे लोकांक थंय उद मेळटा फाल्यां कसलो रोग जालो कोणाक रोग जालो कितें जालें कसली महामारी येयली रोगाची येयली जाल्यार हेका जबाबदार कोण आसतलो? पंचायत हेजेर कांय लक्ष दिना। पंचायत कितें करता म्हाका खबर ना। हो सेम कचरो पोतये पंचायती थंय आसा भायर आसा तशें न्हू हांगा आतां कचरो कोण हाडून घालता कशें कितें तुमकां कांयच ना आमकां कांयच खबर ना। आमकां जेन्ना आमी येयले पळय हें पळोवन आमकां हें जालें
आनी चडसो कचरो सगळो भायलो कोण आसतलो कित्याक हांगा चडसो आमचो पळय भुरगे लोक इतको कचरो जायनाशिल्लो केन्ना जावना आतां भायर आमची टॉपकोला बिल्डींग बी बांदल्या कितें बांदल्या तांकां थंय बिल्डींग बांदल्या पूण बिल्डींग बांदता आसतना तांकां सेड करून कचऱ्या करून दिवपाची ती कांय तांगे येना तुमची खंयची पंचायती आमकां बरी पंचायत बोरी पंचायत कांयच ना भितर केलें तेणी बांदले तेणी बिल्डींग बांदल्यो आनी तो कचरो हाडून आमी खावपाचो भायर लोकांचो आतां हे पेंपर ह्यो भायर उडयल्या ते कोणी आमी आमकां उदक आमी खावपाचें आमचे सगळे बांय बी आहा आनी कितें आसा म्हण आमी करपाचें सगळो रोग मरो तुम्ही पंचायती कडेन बेगीन सांगले पंचायती आमी ग्रामसभेत घातलां आमी ग्रामसभेक घातलां फुडले ग्रामसभेक बरोवन घातला लेटर घातला 3 हे घातलां कितें म्हणटा आतां आयतारा आमची ग्रामसभा आमी उलयतले पूण हे सगळे लोकांक कळपा जाय हे आमकांच न्ही सगळी लोकां माल हे पळय जाल्यार तुमी पळयलां आसतलें कोच पांयां तोप बिहारी कोच आनी कसले कोच्यो हे पेम्पर्स हे ते फालसा कांडे कोणा मनशां मारून उडयलो कुसून उडयलो लासून उडयलो कितें कळटलें कांयच कळपाना हे पळय भुरगे आमगे सगळे बांद भुरगे येता खेळपा पळय हे सगळे भुरगे खेळपा येता आनी तशें पट बूट घालून वयता ते आतां ते सगळे ग्रावंड ते कोची तोपत कोणा भुरग्यांक तुमचो पंच बिंच कोण आमदाराक बी कांय कळना पंचा बिच्चा आमच्या तांकां कोणाक कितें म्हाका खबर आहा तांकां खबर ना तांकां हांव नकळो आतां आमी येयले पळय हांगसर आतां येयले तेन्ना सकाळीं येयले म्हणून आमकां हें कळ्ळें कित्याक हे त्रास आमकां तेगेलें घर सुकयलां साहिल घर सुकयलां म्हाजेंय घर सुकयलां फाल्यां कितें जाल्यार आमचे घराडे हें फायन व्हरतले ते तुमगे विटंबणी हे ते म्हणे येतले आनी हेका कोण पळयतले आमी हे सगळेच कडेन तुमचो कचरो पयलो सकयल सर्कला कडेन कचरो भरपूर उडयल्लो आसा वास पडलेलो आसा खुद्द तुमचे पंचायती कडेन कोयर भरपूर पडलेलो आसा सकयल उडयलो पळय तो कचरो सकयल एक बिल्डींग आसा हय ते बिल्डिंगे सारके सेड ना भितर कांयच ना एक बिल्डींग खंय बांदता न्हू एक ताका सेड करपा जाय कचरो हें करपा कितें करपा आमचो बरयलो कांयच कचरो ना हो सगळो भायलो का कचरो हे भुरगे पळयता हे पांयां तेंगे कितें तोपलें कितें जालें जबाबदार कोण आसता हेका हे उदाहरण फुडें का तुमचें पूण जिते भुरगे खेळटा आनी हो ग्रावंड आमचो हय दिले येता ते सांगलां न्ही आनी हो खेळपा ग्रावंड आमगेलो बरो आनी हो खेळपाचो रूम तेंका चेंजीस रूम हो हे दशे कितें केलें पळय तेणी पंचायती आमी आतां ग्रामसभा आसा आयतारा थंय ग्रामसभेन उलयतले लेटर घातला तुमी ऑलरेडी हय घातलां आमी पडले काय न्ही आमकां गांवांत त्रास जाता आमकां दुखता आमकां फालता भुरगीं आमगेली भुरगीं आहा तेगेली आमकां तो फालता आनी तो रोग कितें जालो तुमी पयल्या कळटलें कितें जावं शकता कुसलेलें हें सगळें ओके तुमचें नांव म्हाजें नांव संजोग बोरकर नमस्कार आमी आसा सध्या बोरी पंचायतीच्या एरियेन आनी आमी जेन्ना आयज हांगासर आयले तेन्ना आमी पळोवपाक शकता सर्कला कडेन आमी तुमकां एक कचरो दाखयल्लो आसा आनी सर्कला कडेन कशा पद्दतीची घाण जाल्ली आसा ती आमी तुमकां दाखयल्ली आसात हांगा कोणे तरी पड्डे हाडून उडयल्ले आसात ती घाण जाल्ली आसात तशेंच खुद्द जी पंचायत आसा बोरीम पंचायत ह्या बोरीम पंचायती कडेन जर भितर सरता आसतना जर आमी पळयलें आसत जाल्यार सबंद कचऱ्याचे ढीग एक करून दवरलेले आसात हो रोग खंय तरी पसरपाची मोठी शक्यता आसा म्हणून ग्रामस्था वतीन लोक मागणी करता की हे बेगींतल्या बेगीन क्लियर करचें आमी फाटल्या दिसांनी आनी एकदां हीच आमी शेड दाखयल्ली आमच्या माध्यमांतल्यान ती म्हटल्यारूच हे शेडीक तेन्ना उजो पेटलेलो आनी आमी जर हांगासर पळयलें आसत जाल्यार ह्यो ज्यो हांगासर बाटल्यो ज्यो आसा ह्यो बाटल्यो पुराय फुटलेल्यो आसात खंय तरी हेजेर आमदाराचें लक्ष ना काय कितें आमदार जावन तो मिनिस्टर आसा मंत्री आसा काय हे पंच मेंबर जे आसा जावं सरपंच आसा हे त्या आमदाराच्या कानार ही गजाल घालिना काय कितें हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता सपोज जर हे जर आमदाराच्या कानार जर गजाली पडलेल्यो आसत जाल्यार म्हाका दिसता ह्यो खंय तरी जाग्यार पडटल्यो आशिल्ल्यो काय आमदार कळोन बीन खंय तरी दोळे धापणां करता काय हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता बेगींतल्या बेगीन हो जो कोयर आसा हांगासर भुरगे खेळपाक वयता जवळ जवळ 25 भुरगे जे आसा हेच वाटेन खेळपाक वयता आसतना आमी पळयतात पुणून खंय तरी कोणाक जर कोवची तोपली आसत जाल्यार केदी मोठी इजा जातली हे आमी चिंतपाक सुद्दां शकना पळयत रावात इन गोवा खातीर बोरये साकून हांव दिनेश नायक।